मोगाच्या भाव भयणानो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस जावं दिता. हांव समजता तुमी लास्ट टायम म्हजो विडियो हांवें तो मिलाग्रीचेर सांतांदुनीचे मिलाग्रीचेर हांवें गायलेलो तो तुमी भोव व्हडा उमेदीन आयकलो आसता म्हणून. आनी कालसांत हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आनीक एक म्हाका खुशी भोगता तुमकां एक म्हजी एक मिलाग तुमकां शेअर करपाक. आनी ती जावन आसा तेरसाच्या कोताचें. हे तेरसाचें कोत तुमी म्हज्या ह्या हातान पळयलां न्हय. हें जावन आसा भोव व्हड हातयार आमच्या क्रिस्ती भाव भयणींच्या जिवितांत. हें जावन आसा तेरसाचें कोत. आनी आमी तेरसाच्या कोताचेर आमी रुजाय म्हणटात. ही सायबिणीची रुजाय आमी करता. आनी हें जावन आसा भोव व्हड पावरफूल. This is very powerful weapon in our Christian life. I hope those who have said the prayers and they believe everything comes through this rosary. आनी आमी ल्हानूच आसतना आमच्या शामाय शापायनी आमकां रोजराकाचे तेरसाचे कोत हातान धरूंक आमकां शिकयल्लें. दिमेर पडून आमी हे तेरसाचे मागणे म्हणटले हांव. पूण आयज म्हाका दिसता आयज आमी हें म्हणटाव काय हांगा आमी नियाळ करची गरज आसा. हे आमी तेरसाच्या कोताचेर आमी तेस म्हणटाव काय आमी चिंतचे गरज आसा. भोव जावन आसा आमच्या क्रिस्ती धर्मा लोकां पासत हांव उपकार मागता हे तेरसाचे कोत आमी म्हणपाक. आयज ही एक ल्हानशी तुमकां मिलाग सांगपाक सोदतां. हे तेरसाचे कोत हांव म्हज्या कामाचेर हांव आसतना सदांच म्हणटां. आनी हांव भायल्या गांवांत काम करतां. आनी तुमी जाणात भायल्या गांवांत जायत्यो दुसऱ्या कंट्रीन वचप म्हणल्यार पासून तुमकां जायत्यो आडखळ्यो आसतात न्हय. त्रास आसताच. तशेंच जावं आमच्या घराब्यान जावं आमच्या कुटुंबान आमकां प्रॉब्लेम आसतात. पूण हें जावन आसा भोव व्हड हातयार हे आमच्या क्रिस्ती धर्मांत. आयज हांव एक तुमकां ल्हानशी मिलाग शेअर करतां. हांव समजतां तुमकां आवडटली म्हूण. हांव म्हज्या भारतांत सावन हांव दुसऱ्या कंट्रींत दुसऱ्या परदेसांत काम करतना हांवें तेरसाच्या कोताचेर जायतो नियाळ केला. आनी चड म्हाका खूब खुशी. हांव जालें आतांच नवेंच फर्स्ट टायम आय केम टू दीस कंट्री, अ न्यू कंट्री which I traveled from my India to Kuwait. And I was working there for last 3 months. Recently I came in the month of May, and you know what miracle happened in my life? I just want to share it. I hope you'll listen it and enjoy it. So तुमकां सांगपाक सोदता म्हणल्यार हांव काम करता त्या जाग्याचेर हांवें जेन्ना म्हाका टायम मेळटा तेन्ना हांवें तेरसाचे कोत म्हूण तेर्स म्हणपाक सुरू केलो. आनी सुरू करता आनी जायते अशेंच दीस पासार जाले. आनीक सदांच येवन म्हजो क्लायंट म्हणपाक लागलो, तूं कितें करता? हांवें सांगलें हें जावन आसा म्हाका व्हड एक हातयार. This is a powerful weapon I say rosary to my mother Mary. And then he appreciated me. Yes, it's important rather than your work. हांव इतलें खुशाल जालें तें ही ताणें म्हाका परवानगी दिली टू से इन माय पर्सनल लायफ एज आय वॉज वर्किंग there. पूण चडशा लोकांक they don't like when you are doing a work and somebody is saying some prayers. They give some time, right? You have some special time to do the prayers. But me, as usual, I don't care for anybody. I care
Only Jesus and Mother Mary, because they are important in my life. Once I go to the heaven, this powerful weapon will be useful for me in my life. आणि आमच्या क्रिस्ती धर्मांत एक व्हड भावार्थ आसा. मेल्या उपरांत आमकां जेजूशी वचपाक, स्वर्गा राज्यांत वचपाक जावन आसा आमकां एक तेरसाचें मागणें. आनी ह्या तेरसाच्या मागण्या वरवीं जी म्हजी कितें वायट आसा, कितें म्हजो ओत्मो स्वर्गा राज्यांत पावपाक जाय जाल्यार हे तेरसाच्या मागणें चड गरजेचें. आनी तुमी जाणा आसतलीं, जी मरून गेल्यांत आनी ती पिरगोतोरींत आसात, दोज हू आर इन पर्गेटरी, दे नीड this powerful weapon so that we the people who are living on this earth planet say this rosary and save the lives of the souls. I hope it's clear to you all, right? So हे हांव तेरसाचे मागणे म्हणटा आसतना म्हजो क्लायंट येवन म्हाका सांगपाक लागलो, म्हाका खबरूच ना, म्हज्या कंपनीन जायत्यो म्हाका बरे गूड कमेंट्स मेळ्ळे. This woman really works very hard in this place, so she deserves something. And within 2, I was awarded for my extra work, which was I unnoticed myself, but the people around me, they noticed, and it came employee of the month. I was so excited, and employee of the month, it's a proud feeling, and you get extra bonus for that. So I felt amazed. I was surprised to see in my account. I said, who created this? Nothing I have done on this at this place. But who? This is my Lord Jesus and my Mother Mary. Okay? So believe in faith. Have faith in Jesus and Mother Mary. Okay? So this is my trust, and I was so excited. I don't know how to fill this, right? तुमकांय बीन एक कोणेक सरप्राईज दिलो, कितली खुशाल जातली न्हय? So a surprise not my people gave me, but my Lord, because He is the one who was watching me continuously to my this work. So please do pray. Everything is possible. ह्या संवसारान कांयच उणें ना, फकत मागणें कर. Just pray. Everything will be possible. For me, if anybody is there, I do my work because I know God watches me. So this is a beautiful testimony which I wanted to share for as soon as possible, and God gave me this opportunity to go through this flow. Thank you very much.